एक समाजसेवकूच हो आमचो तुळशीदास फळदेसाय समाज वावुरपी हांगा ताका कोण वळखना अशें ना, बरो नामवंत आसा तो आनी धाकटोसो एक उद्योजक आसा, दानशूर आसा. आनी तेणें म्हाका एक उलो मारलो की आपणा बरोबर यो हॉस्पिटलान आपूण झाडां वाटपाचें हें काम करता. ह्या हॉस्पिटलान म्हणटकूच हांव धांवन आयलो, कारण दोतोर आनी नर्सीस हे देवाचें दुसरें रूप. ताका लागून हांव धांवन येयलो आनी ताच्या सहभागी जालो. ताच्या वांगडा झाडां वाटपाच्या कार्यक्रमाक सहभाग घेतलो हांवें. कित्याक एक टायमार कोवीड टायमार ऑक्सिजन जाय पडटालें डॉक्टरांक आनी हॉस्पिटलाक. ते ऑक्सिजन म्हणून ही झाडांचो उपयोग आयज आमी केला. ही व्हडली देश सेवा आनी हे देवरुपी देव डॉक्टर आनी नर्सीस हे म्हाका देवाचेंच रूप दिसता. म्हणून ह्या कार्यक्रमाक हांवें हातभार लायला. इतलेंच उलोवन 2 शब्द म्हाजे काबार करता. धन्यवाद. मुख्य म्हणल्यार आज झाडां वांटप हें म्हाका आजच्या दिसाचो दिसता की झाडां रोयता तितले आमकां खूब फायदो जातलो अशें दिसता. आनी कित्याक म्हणल्यार आज पळय आजचे ह्या वर्सा सुद्दां आमचे हिंगा पावस पळय कांयच पडना, खूब कमी जाला. कित्याक ही झाडां ना म्हणून आमचे आज पावस आमकां कमी जालो असो म्हाका जरा दिसता. आनी दुसरें म्हणल्यार ही आज हांवें झाडां ह्या हॉस्पिटलांत हिंगा आज सगळ्यांक हाडून हिंगा सोशल वर्क कशें केला की सगळ्यांनी ही झाडां रोवची. आनी हांकां सिस्टरींक जावं हे डॉक्टर आमचे आहा तांकां हांवें स्पेशल तेंचे खातीर ही झाडां कित्याक लागून दिला. जेन्ना कोवीड टायमार आमकां एक ऑक्सिजनाची गरज पडटाली तेन्ना ह्या सिस्टरींनी जावं ह्या डॉक्टरान आमकां खूब पावल्ले आसा. आनी आज तांकां नॅचरल ऑक्सिजन म्हणून ही झाडां वाडटा तांकां. हे म्हाजो एक मुद्दो असो आहा. आनी असो ते लोकांनी ही झाडां आपापल्या घरांनी व्हरून लावची आनी सगळीं झाडां दिल्यार आमी व्हडले रूख जावपाचे. व्हडले फ्रुट्साची झाडां हाडून दिलाय. ते बारीक फुलां बिलां न्हू, ते झाडां लायफ टायम व्हडली जावची अशी म्हणून दिलाय ती. आनी सगळीं व्हडली आनी हिंगा आमचो कंपाउंड आहा, हिंगा व्हडली झाडां आहाय ती आमच्या सगळे कडेन झाडांचो उपयोग जावचो अशें म्हाका दिसता. आनी देव बरो करूं. हांवें सोशल वर्क केला हॉस्पिटलान. ये